Good morning everyone. Welcome back to my new video. So आयज जायन हा वेनिसडे आनी हांव वेनिसडे केन्ना व्लॉग काडना, फकत सॅटर्डे संडे काडटा व्लॉग. बट आयज काडया म्हणलें कित्याक आयज हांव आतां ग्रॉसरी शॉपिंगाक वयता आनी हांव चिंत्तालों की तुमकां दाखोवपाक की हांव कितें घेता तें विकली मुगे कितले जाताय पयशे अशें करून. सो फस्ट स्टॉप मुगेलें लिडल. सो थिंग वयता हांव लिडलां, कित्याक लिडलां मातशें चीप मेळटा कंपेर टू आनी अशें करून टेस्को आनी डन्स बीन आहाय थिंगां तेश कोन्न. सो मीट बीन आहा तें हांव दुसरे कडेन घेता. एज हांवें मेन्शन केलो आहा थंय तुमकां सुपर वॅल्यू म्हूण वयता चोय थिंग वयता हांव. या आज चोवया थिंगा भितर. सो हें हांव दाखयता तें फकत आमगे दोग जाणांगे दाखयता आनी 4 जाण वा 5 जाण अशें करून कोण फॅमिली आहाय तेंगे कडेन एक्सपेन्सीस चड जाता आसतलो. हो एक्सपेन्स मुगेलो हो विकली हांव कितले ग्रॉसरीचेर मोडटा. प्लस एडिशनल जावपा शकताय मुखार, कित्याक एक पाटी चड आहाय. सो प्रायस कॅन वेरी प्रायस मातसो चेंज जावपा शकता मुखार. जावं सिग्नलायज बेगीन ओपन जालें नाजाल्यार मातशें रावों पडटालें. आज जालें 2 मिनट. सो आमी आतां पावलीं लिडला कडेन, पूण ते रोड बंद दाखयता मुगो, रोड क्लोज म्हणून दाखयता. कित्याक थिंग एक्सिडंट जालोलो ते हिंगा एशी. सो तेका लागून बंद केलो आसतलो. सो आमकां डिफरंट वाट धरूंक पडटली. सो ती एक्सिडंटा लागून वाट हें जालो हा, बंद केलो आहा तेमी. आनी थिंग रोड वर्कूय चलताय. रोड वर्क चलतालो आनीक एक्सेस ओनली कितें बरयलें हिंगा, हें कितें गो रोड क्लोज्ड बी म्हूण बरोवन दाखयलो मुगो. म्हाका टेशो असो मेळना म्हूण सांगताय आसता ते. ओके हिंग रोड क्लोज्ड. आमी पावलीं आमगे डेस्टिनेशनार. बरें बोगली आहा तें पार्किंग चोवया मुगो. बोगली आहा तें पार्किंग चोवया न्हू. सो आमी आतां बोगली आहा तें पार्किंग चोवया. हें आतां एक ना हिंग जायना हें व्हीलचेअर. सगळें पार्किंग फूल आहाय. सगळीं फूल आहाय मुगो. आमी बेश्टें चल हिंगा घालया. येता तेन्ना हिंगा वयर एलिवेटराचेर तेगे तो इतलो सारको फूल करून दाखय हिंगाचो. इतलो फूल करून घेवन गेला आनी देंवतेचेर देंवताय थिंगा आख्खें वर्ल्ड गेलें. कालचे दोनों आहाय अशें गो थिंगा कालचे दिसताय. पत्तो हें केलें आसता तेमी घायलें
बीन्सां प्रायस पालक गेला पालक आहा खंय आतां घेवपा आहा टमाटां टमाट घेयले आवाकाडो घेवपा आहाय हे आवाकाडो €2.19 2 आवाकाडो आनीक हे €3.19 कितले आवाकाडो येताय हे 100 येताय बट ते मातशे क्वॉलिटी इतली सारकी बरी ना म्हाका तो हे बरो लागता चीप जाय जाल्यार घेवपाचे मातशे एक्सपेन्सीव जाय जाल्यार आतां घेयला कॉलीफ्लावर ऑनियन्सां प्रायस 99 सेंट्स म्हणजे ऑलमोस्ट €1 आतां नट सेक्शना कडेन फोटो सायडीर म्हाका जाय वॉलनट ते कामार केन्ना ब्रेक पडले जाल्यार हांव वॉलनट आलमंड्स म्हणून घराक आहाय म्हगे थोडेशे आनी काजू बियो बीन आहाय आनी आतां गेली टर्की ब्रेडान घालून खावपाक सो 4 कडाय घेयलाय सो 2 घेयलाय ग्रीक योगर्ट एक तेगे स्ट्रॉबेरी आनी एक बेश्टें नॅचरल केन्ना कर्ड रायस करून खावपाक सो आमी डिसायड केल्लें की आमी तें नॉन स्टीक कायलान यूज करपा न्हय म्हण ताका लागून आतां स्टेनलेस स्टील घेता मुको एक 2 आहाय पॉट्स आहाय आनी ही फ्रायींग पॅन घेता स्टेनलेस स्टिलाची सो पास्ता घेयले आमी आतां आमी रायस घेताय रायसा दाखय प्रायस दाखय मुखार आरो रायस घेताय आमी 3 पॅकेट तरी विका 3 तरी लागताय आमकां सो ही एक घेयला ऑफरां मेळ्ळी €2.5 आतां बिस्कीट सेक्शन आहा आमी हांवें ऑलरेडी 3 बिस्कीट खाल्ले बटरा बीन येता सो प्लम घेता प्लमा प्रायस 1.19 आनी कितें घेता किवी केळी घेयली केळ्यां प्रायस जायना आहा 1.95 म्हळ्यार ऑलमोस्ट €2 सो हें जालें आमगे हिंगा शॉपिंग आनी आतां आमी वयताय मास्क घेवपा सुपर व्हॅली भायर सोदताय आतां चॅकआउटाचे चॅकआउट कोत्ताय आतां ते आहा न्हू यो रिसिप्ट दिली ना तेणें कितें प्रॉब्लम जालो म्हाका दिसता कोण चेडूं न्यू आहा थिंगा कामाक हांवें फस्ट टायम चलयलें ताका सो तेगे ती रिसिप्ट कितें येयना जालें सो टोटल जाला €80 79.80 असो म्हणल्यार सांग €80 20 सेंट उणें आनी हें फकत हें एक्चुली जालें कित्याक आमी मोदें आतां एक कायल घेयलो आहा स्टेनलेस स्टील सो €20 तेच जालाय आनी नॉर्मली चोवंक गेलें जाल्यार €60 आसताय हें सगलें आनी प्लस मीठ आनी हें सगलें मांस आनीक निश्त्या बी घेवपा जाल्यार ते सेपरेट पयशे सो थिंग कितले जाताय ते चोवया आतां सो आतां म्हाका फकत 1 वर आहा न्हू गो 1 वर आहा दिसता म्हाका आतां कामां वचपाक आनी आतां विदीन 1 आवर म्हाका वचून बेगीन थिंगा सुपर व्हॅलिया शॉपिंग करूंक जाय सो उठ्ठ म्हळ्यार लेट जालो हांवें चिंतलें सकाळीं बेगीन 8 हांवें सुटोन लिडल ओपन 8 जाता न्हू सो 8 उठोन हें कोत्ता म्हूण बेगीन वयता म्हूण सो जायना जालें खबर आहा न्ही शिंयाक न्हीद पडटी चड आनीक न्हीद पडटा मातशी गरमी जावपा लागतकच मागीर एक 5-6 वरां इतली न्हीद पडटा आतां 10-11 वर पासून न्हिदोन राव म्हळ्यार रावूं जाता सो आतां आमकां तेशी टर्न घेवन वचपा पडटा न्हू रोड क्लोज जालो आहा सो आतां भायर सोदताय आनी सुपर व्हॅलिया मेळटाय तुमकां चा पाणी आतां हांव बेगीन वयता मास्क घेता आनी येता बाक सो आतां पावलो पार्किंगा आहा आनी आतां हांव बेगीन धांवता भितर कित्याक म्हाका फकत आनी हाफ एन आवर आहा
आनीक हांव मागीर फकत प्रायजीस दाखयतलो कितले ते आनी टोटल कितले जाता ते इन द एंड सांगता हांव सगळें. Can I get 3 chicken fillet please? Yeah, and सो हांवें हाडलें तें सालमन एक सायड हाडलां आख्खी, ती आसतली 700 ग्राम आनी तेच जाला 18.49 म्हळ्यार 18.5 euro. आनीक 3 चिकना पीस तेच जाले 7.50 आनी घोराको हांवें पयर म्हगे ब्रदर इन लॉ येयलो आहलो तेन्ना हांवें बीफ हाडून दवरलोलें 1 किलो अशें हाडलोलें. आनीक बांगडे आहाय आनी थोडोसो ट्रावटूय आहा. सो हांवें ह्या विका तितलें हाडलां. सो सॅटर्डे बी चोयतलो काबार जालो जाल्यार मागीर घेवन येतलो. सो तेका लागून सांगता हांवें विकली एक एस्टिमेट दाखयता तुमकां कितले जाताय ते. सो हे जाले आतां 25 euro. सो पावले आमी घरा आतां आनीक म्हाका आतां कामां वचपाचें आनी हाफ एन आवरान. सो म्हाका काम हिंगा बोगलेक आहा, इतले पयस वचपा नाका, फकत 5 मिनटां वाट म्हाका. सो आमी केलें विकली शॉपिंग जालें आमगेलें आनी आमगेलो टोटल जाता 85 euro कायल बीन काडल्यार. आनीक आनी तितून बीफ घेयल ना हांवें आनी प्लस आनी बेश्टें मॅक्रल बीन घेता हांव म्हाका कितें. सो तें घेयल ना कित्याक तें पयर म्हगे ब्रदर इन लॉ येयलो न्हू. सो तेका लागून हांवें थिंग हाडलोलें वोसोन थिंगसोन. सो तें ना आनी तें एड जालो जाल्यार म्हाका दिसता 100 euro वयर वयताय. सो एस्टिमेट तुमकां सांगता एक 120 बी जाता विकाक दोग जाणांलो आनी एकलो आहा जाल्यार मातसो उणें जाता. हें आमगे सांगता तुमकां, लोकांगे तेंचेर डिपेंड तेमी कितें खाताय तेमी अशें करून. थोडे वेजिटेरियन आसताय, थोड्या मांस नाका नुस्त्या नाका, सो तेंगे कडेन लेस जाताय आसतलें. सो या इतलें दाखोवपा सोदता तुमकां विडियोंक आनीक थँक्यू सगल्यांक आनी सबस्क्रायब कराय, लायक कराय आनी अशें करून विडियो काडीत रावता हांव आनी मोटिवेट जाता अशें करून तुमी कमेंट बी मारल्यार लायक बी केल्यार आनी व्यूज बी जाताय तेतून मातसो मोटिवेट जाता. सो थँक्यू वेरी मच एंड सी यू इन नेक्स्ट व्हिडियो.